2 वर्सां पयलीं ह्याच ढवळे आशिल्ल्या स्क्रॅपयार्डाक बरोच मोठो उजो लागिल्लो. लागींच पेट्रोल पंप आशिल्ल्यान पुराय वाठारांत भिरांकूळ परिस्थिती निर्माण जाल्ली. अशें आसतना परत एकदा ह्याच वाठारांत स्क्रॅपयार्ड तयार जातना दिसून येता असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. हो स्क्रॅपयार्ड खंय तरी संबंधीत परमिशन्स नासतना उबारिल्ल्याचो आरोप थळावे करता. मोठ्या प्रमाणात बॅरल्स आनी हेर वेस्ट मटेरियल हांगा दाळिल्ल्याचें खंय दिसून येता. प्रशासनान हाची दखल घेवची म्हूण लोक मागतात. काल कोणें म्हाका फोन केलो एकट्यान, अरे तुमच्या मोबायलाक हे हांवें म्हणलें बरोबर, कित्याक फाटीं म्हणलें जाल्यार आतां वर्सभर जालें म्हणलें जेन्ना हांगा उजो लागिल्लो तेन्ना हांवूच आनी बरोबर एक 4-5 म्हणजे कली विथ द हेल्प ऑफ फायर ब्रिगेड तांकां आफोवन आनी पोलिसांनी हो उजो खूब प्रयत्न केलो. कसो तो आटोक्यान येना जालो. मागीर मडगांवच्यान फोंडेच्यान अश्यो फायर ब्रिगेड कांय ना म्हणल्यार 7-8 फायर ब्रिगेडी हाडल्यो. ताज्या मदीं इतलो धुंवर जालो की सायडीक थंय लोक रावताले, तांकां पयलीं भायर काडले आमी, तांच्यो स्कुटरी भायर काडल्यो आनी हो इतलो उजो पेटलो आटोक्यान येना जालो. म्हणजे सायडीकूच जवळ जवळ हांगासरल्यान ह्या स्क्रॅप यार्ड ज्या ताका हाडली एक 20-30 मिटराचेर पेट्रोल पंप आसा. येदाक कदाचित जर पेट्रोल पंप उजो लागिल्लो तो जर स्फोट जावन सायडीक तुजी हाजी बिल्डिंगी आसा, निलगिरी बिल्डींग अपार्टमेंट आसा, थंय काय ना म्हळ्यार जवळ 400-500 लोक रावतात थंय. इमॅजीन कर, जर उजो जर पेटिल्लो आनी अशें जर भयानक जर कृत्य जाल्लें जाल्यार कितें करपाचें. आमी पयला पळय आरपोरा क्लबाक उजो लागलो, 24-25 लोक मेले. ते कशें मेले तर निश्काळजीपणा. जर सरकारान जर खंय ताचें लक्ष जर दवरलेलें, बाबा सगळी यंत्रणा सारकी आसा काय ना, भितर फायर ब्रिगेड तांचे आसा काय ना, फायर रेस्क्यूचे आसा काय ना, ह्यो सगळ्यो पळोवपा जाय, जेणे करून खंय तरी कसो त्रास जावंक जायना किंवा अश्यो विनाशक कांय घडपाक जायना. आतां ते लोक जे मेले ते गोंयान म्हाका दिसता हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम इतलो लोक मेलो उरकून. ते उरले हिस्ट्रीन गोंयच्या आनी लोकांक खूब वायट दिसलें की कितें चलता म्हणून हांव नको. आतां हो स्क्रॅप यार्ड परत तयार जालो. हो तयार जावपाक खंय तरी म्हाका दिसता कोणा तरी वरत आसता आसतलो, त्या शिवाय हो तयार जावपाचो ना. फाटल्या 10 दिसान आमचे बाय मनुजा सरपंच आनी पंच सगळ्यांनी येवन ताका सांगलें ते कार्ड डॅमोलिश हांवें करता म्हणून. डॅमोलिश करूंकूच जाय. कितें आसा, आतां आमचे सरपंच मनुजा आनी पंच हे खरेंच बरें कार्य करतात. लोकांच्या हातून प्रत्येक धाकेक ते उलो मारले की धांवतात. पयर हांगा येवन तांच्यांनी बाय तुमकां दिली आसतली की ऑर्डरी तांच्यांनी तांकां लायसन दिवना आनी सांगलां कार्ड म्हणून. मागीर आमचे हेल्थ तांच्यांनी सांगलां परमिशन दिवना ते डॅमोलिश करपाक जाय म्हणून. आतां हो प्रोसिजर फुडें पावला तो कलेक्टर ऑफिसा कडेन अशें खंय तरी आमकां आयकपाक गेला. सो हाजेर डेप्युटी कलेक्टरान विचार करपा जाय आनी हे डॅमोलिश करून घेवपा जाय. आतां येताना पळयत जाल्यार सगळ्या देवळा कडेन थंय लागींच 10 मिटराचेर सामकें म्हऱ्यान सगळें ते स्क्रॅप यार्ड पावलां. लोकांनी गाडयो चलोवपाच्यो कश्यो. फाल्यां जर कितें इन्सिडंट जालो जाल्यार हाका जबाबदार कोण. आमी म्हणटा की गोंय खंय सुखरूप. पूण म्हाका दिसता की खंय तरी गोवा इन डेंजर झोन. कित्याक आरपोरा उजो पेटलो, वेरी नेक्स्ट डे कला अकादमी पणजे थंय मातसो उजो लागलो. ते गजाल घडली वेर्णा भयंकर उजो पेटलो सेम स्क्रॅप यार्डाक. तर उजो पेट्टा कसो, ताका लायता म्हाका दिसना. जाल्यार हो उजो पेटपाक रिजन स्क्रॅप म्हळ्यार स्क्रॅप नाका आशिल्लें मटेरियल थंय भितर घालप. आतां भितर कितें आसा केमिकलाची बॅरलां दवरल्या. एक्झॅक्टली. आतां कंपनींतले केमिकल बॅरलां असतात, प्लास्टीक कंटेनर असतात, प्लास्टीक बॅगां असतात, सगळं प्लास्टीक मटेरियल आनी तुजे लांकडां भितर सगळ्यो त्यो फळी हाडून उडयल्ले आसता. गरमी चड वाडली की त्या हिटाचेर ड्यू टू द रेज ऑफ द सन जे बीम पडटा न्ही त्या केमिकलाचे बॅरलां पडून एक गॅस तयार जाता भितर आनी ड्यू टू दॅट फॉर्मेशन ऑफ द गॅस मे बी फायर कॉज. बरें यार्ड घातला, उजो लागलो, पालोवपा भितर कांयच यंत्रणा तांचे कडेन. ते लोकांनी धांवपळ करपाची काय सरकारान धांवपळ करपाची. म्हणजे खंय तरी सरकारान म्हाका दिसता एक तेंच्या खातीरूच हांगा लक्ष घालूंकूच जाय. सरकारान म्हाका दिसता फायर फोर्साची एक गाडी हाडून हांगा दवरपाक जाय. दवरची पडली 24 आवर्स तांच्या मदती तांची सेवा करपाक. पूण आमकां नाका. आमकां सुंदर गोंय, स्वच्छ गोंय आनी बरें गोंय जर जाय, विकास जर बरो जाय जाल्यार ही सगळी घाण काडची पडटली. ही आमकांच म्हारग पडटली फुडें. हो आतां वाडून म्हणून रस्त्यार आयल्या, फाल्यां कितें ब्लॉक जालो, एक्सिडेंट जालो, कशें वचपाचें. फाटल्या फावटी म्हाका दिसता 3 दीस हायवे बंद उरलो. 4 दीस नॉन स्टॉप उजो पेट्टालो. आनी बाबडे आमचे खरेंच फायर ब्रिगेडवाले बरें काम करून ते रावताले हांगासर.
की जेणे करून परत काय जावपाक जायना म्हणून ते काळजी घेताले. पूण कितल्या पर्यंत काळजी घेतले, शेवटी ते उदक मनीसूच. खंय तरी हो जो ओनर जो आसा न्ही ताणें चिंतपाक जाय की बाब नो डावट प्रत्येकाक पयसो जाय पडटा ताजी प्रॉपर्टी. म्हजें म्हणणें इतलें आसा की ह्या मालकाक की हे स्क्रॅप यार्ड काड आनी तूं एक काम कर की हांगा खंय तरी जागोय बरो असो व्हडलो आसा. कोणालो जागो तो ऍक्च्युली? जागो म्हाका हांगा तुजो आसता तो म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना. पूण म्हजें ताका रिक्वेस्ट, तूं जर धंदो करतलो न्ही जाल्यार हांगासर एक मार्केट कॉम्प्लेक्स तयार कर, सिंपल, जेणे करून खंयचे लोक आमचे गोंयकार तरी भाजी विकूं शकता, ज्यो रस्त्यार बसता भाजी विकपाक ते हांगा येवन करूं शकता. तांकांय 4 पयशे मेळटले, तुकाय 4 पयशे मेळटले. खंय जीवित हानी जावची ना. तो असले डम करून दवरता पळय हे खंय तरी बरोबर न्ही. की आमकां गोंय म्हणटा ते गोंय आनी गोंयकार राखपाक जाय. हांव सदांच सीएम म्हणटा घेवपाची गरज ना, पूण आमकां दिसता की आतां खरीच घेवपाची गरज आसा म्हणून.